Drăzânle sabara și de drăzii trasti și în lavantrusti și drezistantru șetalabantri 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 शतलाबात्री. सगळीं जाणां अन्य भाशेन उलयात, आमचे दोनूय हात उक्ते करून येव्या. शिनरांत्रांस्तो शतरादास्ते शिनराजासिरो शिद्रुरास्ते शिनरुसिरुस्ते शिदबोस्ते शिनरानांत्रास्ते शिदादिस्ते. अन्य भाशेन उलया. तुमच्या फुड्यान खंयची यूट्यूब चॅनल ना आसा, तुमच्या फुड्यान खंयचीच वस्तू ना आसा, पूण तुमच्या मुखार जिव्या देवाचो आत्मो आसा. तुमी आत्म्यान बसतात हें सदांच मतीन दवरात बाबा. ना तर तुमचो मोबायल लावन जर तुमी भोंवतात जाल्यार तें प्रेयर ना जायना. पवित्र पुस्तक म्हणटा, ताणें उंडो घेतलो आनी मोडलो आनी दिन वासून देवाक म्हटलें, ह्यो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात आनी हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. हें म्हणत आसतना देवान ती आपली कूड हेरांक वांटल्या. सो तुजी सहभागिता, तुजें भागीदारपण हर एका मागण्यान आसूंक जाय. म्हज्याच प्रेयरान न्हू बाबा, म्हज्याच प्रेयराक सांगना. जर तूं प्रेयर करताय तर तुजें हाजीरपण त्या चॅनल वांगडा, त्या यूट्यूब वांगडा, त्या खंयच्या मिनिस्ट्री वांगडा जावंक जाय. Praise the Lord. Hallelujah. आनी हें गरजेचें, आनी हें गरजेचें बाबा, हें भोव गरजेचें. जर तुमी आसात जाल्यार ह्या वेळार समर्पण करात. जर तुमकां खरेंच तुमकां टायम ना वा तुमी ट्रॅवलींग करतात आनी तरी आसतना देवाचें उतर आयकतात, it's good. पण जर तुमी एमटी आसात, कसलेंच काम ना आसा आनी तूं आयकताय फकत आनी तेजो रिस्पोन्स दिनाय, तर तें भागीदारपण, सहभागिता जायना बाबा खंयच्याच प्रेयरान. हालेलुया. सो दोनूय आमच्या हात वयर उबाराय, देवाक दिन वासने. शिवा राबा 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 शिवा राबास्ते जिवांतांस्तोस्ते शिवा राधास्ते. जेंका अन्य भाशेन गाण्यान बरें सोंग म्हणोंक जाता तरी म्हणोंक जाता, ट्युनान म्हणोंक जाता. ओ शिरांत्रास्ते त्रे ओ शिरांत्रे शरात्रू शिबास्ते. उलयात उलयात. शबाराबाराबाराबा शबारादास्ते शबांतेनी मानाकाथा शिदांतांतांसे शिबातानांत्रे शिबारादास्ते Labanstuku tara bara kata labantuna mata edentana mana kata laba seke tala bula baba seka o shikentana mana kata labo seke tere bere bere shike tere bere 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 yoshire bere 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 O sara bara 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 shekata la bla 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 bla. ओ शाबारा बारा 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 बारा. वाखाणी दियात, वाखाणी दियात, दोनूय हात वयर उबारून देवाक वाखाणी दियात. तो देव तुजो. लेबेन थोना माना खाटा राबा साखाटाला लेखे थोरो मोरो खतो रोबू सिखे तेरे दाना माना खाता लाबू सेके तेरे बेरे शाखाटाला बाला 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 लाब सेके तेरे बेरे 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 बेरे. घडये तुमी टी व्ही सामकार आसात, टी व्ही मुखार आसात, ह्या वेळार दोनूय हात उक्ते करात. लाबा शाखाताना माना खाता लाबू सेरे बेरे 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 बेरे. व्हडल्यान शिंगांताना माना खाता लाबू सेरे बेरे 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 शिकेतारा बारा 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 सला बाला खातारा बसेरे बेरे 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 शिखा थाना माना माना खाता ला बाला बाला ओ शिखिताना माना खाता लाबो से खाता लाबो से खाता लाबो से ले बेले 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 शिखे तेरे बेरे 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 शिखे थारा बारा बारा ओ शारा बारा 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 ओ शिरे बेरे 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 ओ blah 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 ओ शिरे बेरे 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 शिखे तेरे बेरे. देवाक दिन वासनी दिवया, देवाक दिन वासनी दिवया. तो देव तुजो, तो देव तुजो, देखून देवाक दिन वासनी दी, देखून देवाक दिन वासनी दी. शिखा छाला बाला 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 सोबीत कायन तो बाल्ला, सोबीत कायन तो बाल्ला लेखा ठाणा माना खाटा लाबोसे सोबीत कायचो सागर तेका वाखाणी वाखाणी दी. शिखे तेरे बेरे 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 बेरे. तेच्या भाशेन कोण ना बाबा, तेच्या भाशेन कोण आसचो ना, तेच्या भाशेन कोण जावचो ना. शिखे तारा बारा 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 उषा blah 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 शिरे बेरे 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 सिखे तारा बारा बारा बारा. ते देवाक वाखाणी दी, वाखाणी दी, वाखाणी दी. शिकेन तारा बारा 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 शिरे बेरे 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 बेरे. वाखाणी दी, वाखाणी दी. सेखेन थाना माना खाता लाबा. सगळीं जाणां म्हणा, जेजू हांव रेडी आसा तुजी सेवा करूं. जेजू हांव रेडी आसा तुजी सेवा करूं. जोशुआ, योशुआचें बूक आमकां सांगता, आरोन म्हणटा हांव आनी म्हजो देव देवाची सेवा करतलो. जोशुआ म्हणटा हांव आनी म्हजो देव देवाची सेवा करतलो. शिकितेरे बेनी ही तेंची उतरां जावन आसली. शकतारा बारा बारा हांव आनी फकत म्हजो देव आनी हांव देवाची सेवा करतलो. शितेरे बेरे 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 बेरे. ओ त्या देवाची सेवा करा. हांव आनी म्हजो देव हांव देवाची सेवा करतलो. फकत तूं आनी तुजो देव त्या वेळार, आनी कोणूच ना, कोणूच हाडिनाका ह्या वेळार, खंयच्या फॅमिलीक हाडिनाकाय. तर तुमी ग्रेस घेतले, तुज्या बेस्ट फ्रेंडांक हाडिनाकाय, तुमी तुज्या बेस्ट मनशाक हाडिनाकाय. हांगा हांगा फक्त तुज्या देवाक हाड. हांव आनी म्हजो देव हांव देवाची सेवा करतलो. लाबा थाना माना माना खाता लाबो सेरे बेरे बेरे. दिन वाजता दिन वाजता दिन वाजता दिन वाजता म्हज्या देवाक हांव दिन वाजता. वाखाणात वाखाण वाखाणटा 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 म्हज्या देवाक वाखाणटा हांव वाखाणटा. सेबेथेना माना खाटा लाबो दे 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 शी बेरे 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 शबारा बारा बारा बारा. ओ फायर ऑन होली गोस्ट शी बेरे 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 बेरे. देवाचो पवित्र आत्मा तुमच्या ह्या वेळार कुडीचेर तुमचें हाजीरपण लायता. लाबा थाना माना माना शी बेरे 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 बेरे. Fire fire Holy Ghost fire. रेबेद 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 रे. सगळीं जाणां म्हणा, Holy Ghost fire in my body. Holy Ghost fire in my tongues, Holy Ghost fire in my eyes, Holy Ghost fire in my ear, Holy Ghost fire in my brain, Holy Ghost fire in my hand, Holy Ghost fire in my legs, Holy Ghost fire in my blood, Holy Ghost fire in my bones, Holy Ghost fire in my family, Holy Ghost fire. Shabarabarabarabarabara. Holy Ghost fire म्हणत, होली गोस्ट फायर डिक्लेअर करात आणि तुमच्या कुडीचे रिसीव करात. डिक्लेअर करत आणि रिसीव कर, डिक्लेअर करत आणि रिसीव कर, डिक्लेअर करत आणि रिसीव कर, डिक्लेअर करत आणि रिसीव कर. रे बे रे बे रे बे रे बे रे बे शिबा रा बारा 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 रे बे रे बे रे बे रे बे रे बे हो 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 शबारा बारा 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 रा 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 शिबारा बारा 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 शिबारा रास्ता ओ शिबारा वारास्ते शिबारा रास्ता शिबारा वारास्ते तारा मानस्ता शिबारा वास्ते. हालेलुया. डिक्लेअर करा त्या वेळार, देवा तुजो आत्मो म्हजेर येवंक, देवा तुजो आत्मो म्हजे कुडीचेर, देवा तुजो आत्मो म्हजे कुडीचेर म्हणत रावा. देवा तुजो आत्मो म्हज्या फॅमिलीचेर, देवा तुजो आत्मो म्हज्या भुरग्यांचेर, देवा तुजो आत्मो, देवा तुजो आत्मो लादान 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 सेके तेरो बरो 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 से बारा बारा शिवान तारा बारा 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 बारा. हालेलुया. सगळी जाणां म्हाजे फाट. हालेलुया हालेलुया. आनी एक फावट हालेलुया, आनी एक फावट हालेलुया. शिवा थोडो मोरो हांव देवाची सेवा करतो, म्हज्या देवाची सेवा करतो. लाबाउस्ते खे थोडो मोनो मोनो. हालेलुया हालेलुया. सगळीं जाणां म्हणा, जेजू तूं म्हजें जिवीत आनी म्हजे भितर तूं वाडटाय, तूं म्हजी बेश जागा जावन आसाय. हांवें तुका म्हजे इच्छेन, म्हजे खोशयेन म्हज्या भितर जागा दिला, म्हज्या भितर सुवात दिल्या आनी ती सुवात कोणाक काडून घेवंक जायना. जेजू तुवें म्हटलाय, जर तूं म्हजो मोग करतात, तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार हांव बाप आनी पवित्र आत्मो येवन तिगूय जाण तुज्या कुडीन वस्ती करताले हांव, तुज्या कुडींत रावताले हांव आनी तुका संपूर्ण कायेन ह्या तिनूय जाणांचो ह्या वेळार फील जाता, आत्मो फील जाता. ह्या वेळार तिगूय जाण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमच्या कुडीन ह्या वेळार प्रवेश केला. लेसी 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 रेबेन थोनो मुखा थारा बारा. Oh, fill in the Holy Ghost, fill in the Holy Ghost. बरोबर बरोबर बरोबर. हालेलुया. Praise the Lord. आजचो देवाचो देवान दिलेलो उतर जावन आसा, serve to the Lord. Hallelujah. देवाची सेवा करात. हालेलुया. सगळीं जाण म्हणत, देवाची सेवा करूया. Praise the Lord. व्हडल्यान देवाची सेवा करूया. Praise the Lord. Hallelujah. David राजा म्हणटा स्तोत्रान, हांवें म्हजी नजर दोंगराचेर लायल्या. कितें म्हणटा? हांवें म्हजी नजर दोंगराचेर लायला. म्हाका पावर, म्हाका शक्ती खंयतान मेवतली. Praise the Lord. Hallelujah. कितें म्हणटा दावीद राजा? हांवें म्हजी नजर दोंगराचेर लायल्या, म्हाका पावर, म्हाका शक्ती खंयतान मेवतली. ह्यो दोंगर म्हटल्यार कोण? ह्यो दोंगर म्हटल्यार, ह्यो पर्वत म्हटल्यार जेजू क्रिस्त. आमेन. हालेलुया. सो दावीद राजा म्हणटा, हांवें म्हजी नजर दोंगराचेर लायल्या, म्हाका सक्ती खंय थान मेवतली. उपरांतलें देवाचें उतर सांगता, जो मळब आनी पृथ्वी रचला तो देव म्हाका सक्ती दितलो. आमेन. हालेलुया. सगळीं जाणां म्हणा, जो मळब आनी पृथ्वी रचला तो देव म्हाका सक्ती दितलो. हालेलुया. हालेलुया. तुमकां जाणा बाबा, तुमच्या लायफांतली एक गुपीत वस्त खंयची ती, ही कोणाक चडशी खबर ना. आनी खबर आसली तरी आमकां आमी तें एग्री करूंक दिना, आमकां आमी ती जाणा करूंक दिना. ती म्हटल्यार तूं देवाचो एक सेवक जावन आसाय. आमेन. हालेलुया. Praise the Lord. तूं आनी हांव देवाचो एक सेवक जावन आसा. Praise the Lord. देवान हजारांनी पृथ्वीन लोकां आसली, पूण देवान थोड्याच लोकांक कित्याक सिलेक्ट करले? Praise the Lord. थोड्याच लोकांक कित्याक सिलेक्ट केला? केन्ना चिंतून पळयल्यान? देवान तुकाच कित्याक वेंचला? देवान म्हाकाच कित्याक वेंचला? हालेलुया. तूं देवाचो एक सेवक आसाय आनी तूं देवाची सेवा करूंकूच आसाय. Praise the Lord. Hallelujah. तुमी जर नजर मारल्यात लुकाच्या शुभवर्तमान आनी त्या शुभ वर्तमानात लूक चॅप्टर 1 जर तुवें नदर मारताय जाल्यार तुका एक जाकारियस नांवाचो मनीस मेवता. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तो एक याज्ञीक आसलो. कोण जावन आसलो? याज्ञीक. याज्ञीक म्हटल्यार कोण? तूं आनी हांव देवाच्या फुडल्यान एक याज्ञीक आसा, कित्याक आमचो याज्ञीक जेजू क्रिस्त आसा. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. तूं जर देवाची सेवा करताय, तूं देवा मुखार एक याज्ञीक आसाय. आनी जर तुवें तुमी आतां असो whole day Bible reading करतात न्हू फ्री कॉन्फरन्स एपाचेर, जर तुवें लेविटिकल्स, डिट्रोनॉमी जर तुमी रीड करतात जाल्यार, लेवी शास्त्र, दुसरी समृद्ध जर तुमी रीड करतात जाल्यार थंय याज्ञिकांचे नियम म्हणून एक headline. Praise the Lord. याज्ञिकांचे रुल्स कितें आहात ते थंय आसात. पयले रुल्स म्हटल्यार याज्ञिकान देवा भाशेन पवित्र आसूंक जाय. Praise the Lord. Hallelujah. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा लूक चॅप्टर 1 वर्स 5, जाखारिया नांवाचो एक याज्ञीक आसलो. Praise the Lord. आनी चुकय नासतना दुनियाच्यो सगळ्यो आज्ञा आनी उपारदेस तो पाळतालो. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा देवा मुखार तो नितीवंत आसलो. हालेलुया. देवा मुखार तो नितीवंत आसलो. हालेलुया. आनी तो आपल्या कामान डिसिप्लीन आसलो. सगळीं जाणां म्हणा, तो आपल्या कामान डिसिप्लीन आसलो. कित्याक लूक चॅप्टर 1 वर्स 8 आमकां सांगता, आपल्या वांगड्याचे पाळयेन देवा मुखार याज्ञिकाचें काम करीत आसलो. Praise the Lord. आपलें जें कितें काम आसा तो प्रामाणीकपणी तो करतालो. Praise the Lord. Hallelujah. आयज तुमकां एक क्वेश्चन हांव विचारता. फर्स्ट क्वेश्चन, तुमी देवाचे सेवक आसात? येस वा नो? दुसरो क्वेश्चन, जर तुमी देवाचे सेवक ना जाल्यार तुमी देवाचे सेवक जावंक सोदतात? तिसरो क्वेश्चन, जर तुमी सेवक जाल्यात जाल्यार तुमी देवाचें काम बेश्ट करतात वा ना? हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या बाबय न्हू, देवान म्हाका आनी तुका एक जबाबदारी दिल्या. ही जबाबदारी तुकाच दिवंक नासली, ही जबाबदारी आदामान पासून दिल्ली. पवित्र पुस्तक सांगता देवान आदामाक जागेची राखण करूंक एदेन बागेन दवरलेलें. Praise the Lord. Serve to the Lord. देवाची सेवा करूं. आयज जर खंयची जबाबदारी जर देवान तुका जर घातल्या जाल्यार ती जबाबदारी तूं पाळताय वा ना? हालेलुया. घडये मोगाच्या बाबांनो, कोणूच खंयच्याय कामार तुका पयलोच तुका व्हडली जबाबदारी दिवचो ना. तुमी बँकेन वचात, तुमकां डायरेक्ट तुमकां 10-20 लाखाची कॅश मोजूंक कोण बसोवचो ना. पयलें तुका कितें तरी बारीक काम दितलो. त्या बारीक कामान जर तूं प्रामाणीक जर आसाय जाल्यार तूं फुडें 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 सेवा करीत रावतलें. जर तूं प्रामाणीक आसाय जाल्यार, जर ते सेवेन देवाक बेस्ट दिताय जाल्यार, सो तूं देवाक बेस्ट दिताय. आयज पयलें चिंतून पळयात, तूं वा तुका देवान खंयची सेवा दिल्या आनी तूं देवाची कसली सेवा करताय, वा फकत देवा लागीं मागतूच आसाय, देवा म्हाका हें दी, देव म्हाका तें दी, देव म्हाका हें की म्हाजें हें जावं तें जावं, हेंच करीत आसाय. पवित्र पुस्तक सांगता जो कोण ताजो सेवक आसा ताका सगळे ब्लेसिंग तेच्या वांगडा मेवता. आमेन. हालेलुया. जें कितें तेजें आसा तें तेचें तेका मेवता. जें कितें आमच्या देवा लागीं आसा तें सगळें आमचें. पवित्र पुस्तक सांगता जें कितें देवाचें आसा तें सगळें तुजें, जें कितें जेजू क्रिस्ताचें तें सगळें तुजें. Praise the Lord. तूं देवाचो वारस आसाय. हालेलुया. तूं देवाचो वारीस जावन आसाय. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्या बाबयनानो, कितलीं जाणां देवाची सेवा करूंक सोदतात. फास्ट फास्ट मॅसेज करात ह्या वेळार, फास्ट फास्ट मॅसेज करात. कितलीं जाणां दिसता बाबा हांव देवाची सेवा करतलो, म्हाका देवाची सेवा करूंक जाय, जाल्यार तुमी फास्ट फास्ट मॅसेज करात, हांव देवाची सेवा करतलो, हांव देवाची सेवा करतलो. खरेंच दिसता जाल्यार तुमकां हय हांव देवाची सेवा करतलो. हालेलुया. हालेलुया. तुमकां जाय बाबा तुवें देवाची सेवा केल्ली जाल्यार आयकात, एक धाकटुलीची स्टोरी तुमकां सांगता, सारकें आयकात. एका शारान त्या वेळार एक राजा रावतालो आनी तो भोव बलिश्ट राजा, भोव बलिश्ट राजा. आनी त्या राजाक एकलोच पूत आसलो. आनी तो पूत इतलो इनोसेंट आसलो, इतलो इनोसेंट आसलो, अशें कांयच करिनासलो जेका लागून तेका कोण वायट म्हणटाली. सारकें सजमान घेयात आनी सारकी देवाचें उतर आयकात. जितली जाणां तेच्या लागीं उलयतालो वा तो तेंचे लागीं उलयतालो, रिस्पेक्टान तो उलयतालो, मानान तो उलयतालो. आनी राजा पासून ते आपल्या पुताचो चड मोग करतालो. Hallelujah, praise the Lord. राजा पासून आपल्या पुताचो चड मोग करतालो. एक दीस कितें जालें, राजा कोणाकूच त्रास दिनासलो, तेचो पूत तेचो भुरगो कोणाकूच त्रास दिनासलो. एक दीस कितें जालें, एका मनशान तो राजाचो भुरगो एका स्वातीचेर वयता आसतना तेच्या सामकार गेलो आनी तेच्या पोटान भालो घातलो. पोटांतलो भालो काडलो आनी परतून छातयेन मारलो. छातयेंतलो भालो काडलो आनी परतून पांयार मारलो. आनी असो तेका घाव करीतूच आसा, करीतूच आसा. तितल्या तेचे शिपाई येयले, थंयसर म्हणसर तांणी सगळें तेचें आंग रक्तान भरलें आनी तो संपूर्ण तायेन आपलो निमाणो श्वास घेवंक लागलो, निमाणो श्वास घेवंक लागलो. आनी तेका वैद्या लागीं व्हरासर तो राजाचो भुरगो थंय सोंपलो. आतां शिपायांनी जेनी तेका मारलेलो तेका धरलो आनी तेका एका जेलीन घातलो. अख्ख्या राज्यान दूख जालें त्या भुरग्याक मारलो म्हणून, कित्याक तो इनोसेंट भुरगो, तो इनोसेंट भुरगो. तेणी कोणाचें वायट करूंक ना, तेणी कोणाक केन्ना दूख दिवंक ना, तेणी कोणाक कोणाक त्रास दिवंक ना, तरी आसतना तेका मारलो. तेच्या राजानूय कोणाक त्रास दिवंक ना, कोणा वांगडा आपलें झूज दवरूंक ना, सगळ्या सांगाताक बरो रावलो, तेचो कोणूच दुस्मान नासलो, तरी पासून ताणें तेच्या भुरग्याक मारलो. हालेलुया. ज्या वेळार राजाक ही खबर कळ्ळी, राजा चड दुखी जालो, कित्याक तेचो एकलोच खासा पूत, एकलोच खासा पूत, आनी तो पूत आतां तेच्या सामकार दिसना जालो, तेच्या सामकार दिसना जालो. आख्खी परजा म्हणोंक लागली, आख्खी परजा म्हणोंक लागली, ताका जिवेशी मारूंक जाय, ताका जिवेशी मार, ताका मारून उडय, ताका आनीक खंयच्या शिंव आनीक सिंहाच्या गुयेन घाल, सिंहांक खांक दी, आनीक कितें कर, वेगवेगळ्या भाशेचे सगळो त्या राजाचे शिपाई वेगवेगळ्या भाशेचे सजेशन ताका दिवंक लागले, वेगवेगळ्या भाशेचे. कोणूच ओगी रावना आलो, कित्याक तो भुरगोय बरो आसलो आनी तो राजाय बरो आसलो. राजा कांय उलोवंक ना, उठलो आनी आपल्या रुमान गेलो आनी आपल्या रुमान आपल्या बेडाचेर न्हिदला आसतना आवची तो रातचो उठलो. शिपायांक म्हटलें, हांव खंय वयता तें कोणाक सांगो नाकाय. देखून ताणें शिपायांकूय घेवंक ना. उठलो आनी मोगाच्या बाबयनानू तो जंय त्या भुरग्याक मारलेलो तेचो मारेकार दवरलेलो थंय तो गेलो. तो वयतकूच शिपायांनी तें दार उक्तें केलें आनी शिपायांक राजान हुकूम घातलो, हांव सांगासर कोणूच भितर येवचो ना. राजा गेलो, ताच्या मुखार बसलो. फर्स्ट क्वेश्चन त्या मारेकाराक केलो, हांवें तुजें कितें वायट केल्लें? तो म्हणूंक लागलो, ना. सेकंड क्वेश्चन, म्हज्या भुरग्यान तुजें कितें वायट केल्लें? तो म्हणूंक लागलो, ना. थर्ड क्वेश्चन, मागीर अशें तुवें कित्याक केलें? म्हाज्या एकल्याच पुताक तुवें कित्याक मारलो? तो म्हणूंक लागलो, म्हाका खबर ना, पूण हांव इतलो जेलस जातलो त्या तुज्या भुरग्याक पळोवन, म्हाका तेका मारीन सारको दिसलो, कित्याक सगळीं जाण तेका बरें लेखताले, सगळे जाण तेका मोगान लेखताले आनी इतलो मोगान तो भरलेलो, देखून म्हाका नाका जालो. सो हांवें म्हाका दिसलें तितल्या वेळार हांवें म्हाज्या हातींनी तेका मारलो. आनी राजाक म्हटलें, तूं कितें सांगताय ती सगळी कसली शिक्षा हांव घेवंक रेडी आसा, कसली शिक्षा हांव घेवंक रेडी आसा. त्या बराबर राजा उबो रावलो आनी राजान म्हटलें, कसली शिक्षा तूं घेवंक रेडी आसाय? तो म्हणूंक लागलो, येस राजा. आनी व्हडल्यान रडोंक लागलो, कित्याक म्हाका आतां सजमालें हांवें केदी व्हडली मिस्टेक केली ती. राजा म्हणूंक लागलो, तूं कितेंय शिक्षा घेवंक रेडी I? तो म्हणूंक लागलो, येस, हांव कितेंय शिक्षा घेवंक रेडी आसा. राजान म्हटलें, तेच्या हातीक धरलो, तेका उठयलो आनी आपल्या सांगाताक घेवन गेलो. सगळे जाण शिपाई तेच्या फाटल्यान येवंक लागले. ते म्हणूंक लागलो, कोणूच येवं नाका. ताका घेतलो, ओडीत घेवन गेलो आनी आपलें जंय रूम आसा त्या रुमांत घेवन गेलो आनी त्या रुमांतसून आपल्या भुरग्याचो रूम दाखयलो तेका. तो म्हणूंक लागलो, हय म्हाजो पूत सदां न्हिदतालो, हय म्हाजो पूत सदां आसतालो, हय म्हाजो पूत सदां का रावतालो, हांव तेका पळयतालो, तो म्हाका पळयतालो, आनी तुवें म्हज्या भुरग्याचो जीव काडले. आयज ह्या वेळार तुका हांव शिक्षा दिता, ती म्हटल्यार ही जावन आसा, आयज थान तूं म्हाजो भुरगो जातलें आनी सगळे तूं ह्या वेळार ताका तूं सांबाळतलें. लेखी जेके थाना माना काटा लाबान तारा बारा बारा. हालेलुया. आयज जो मारेकार आसा ना, तो तूं आनी हांव जावन आसा. तो भुरगो जावन आसा तो जेजू क्रिस्त जावन आसा, आनी तो राजा जावन आसा तो आमचो बाप जावन आसा. आमेन. हालेलुया. आयज हांवें आनी तुवें ते जेजू क्रिस्ताक मारल्या जाल्यार आयज बाप म्हणटा तिची जागा तूं घे. क्रिस्तालो म्हज्या पुतान जो वावर केला त्या पुताक तुमी मारल्या जाल्यार फुडचो वावर तुमी करात. हालेलुया. ही जावन आसा सेवकाई मोगाच्या बाबान, आनी ह्या सेवकाईन केन्नाच लेजीपणां आसचो न्हू, डिसिप्लीन आसूंक जाय. जें तुका काम दिलां तें तुवेंनूच काम करूंक जाय. जे तुका जबाबदारी दिल्या ती जबाबदारी तुवेंनूच उठोवंक जाय. म्हाजें काम दुसरो करतलो, दुसऱ्याचें काम तिसरें करतलो ना. हांवें जर तुमकां कितें जबाबदारी दिल्या तीच तुवें पाळूंक जाय. तुमकां ना जायना जाल्यार तुवें त्या वखदार सांगूंक जाय. पूण खंयचीच जबाबदारी कंटाळत बोरींग रावन पाळची न्हू, कित्याक तूं तुजी सेवा करनाय, तूं खंयच्या मनशाची सेवा करनाय, कित्याक तर तूं तुज्या देवाची सेवा करताय. एक आमच्या मनशाची सेवा केल्यार आमकां मान मेवता जाल्यार मोगाच्या बाबांनी, जर आमी देवाची सेवा करताले जाल्यार आमकां कितलो अदीक मान मेळटलो. जावं तुमची प्रेयर लायफ, जावं तुमची कितें एक जबाबदारी दिल्या जाल्यार आनी हेर कसली जबाबदारी तुमकां दिता जाल्यार, मोगाच्या भाव भयणांनो, ती जबाबदारी पाळात. हालेलुया. ती जबाबदारी पाळात. कित्याक ज्या ताकाय तूं जबाबदारी पाळनाय त्या ताकाय देवान दिल्लेली जबाबदारी तुजे थांय पुरी जायना. Praise the Lord. सो तूं आनी हांव देवाचो एक सेवक जावन आसा. देवान आमकां चूज केला तेच्या सेवकाई पासत. देवान आमकां वेंचला तेच्या सेवकाई पासत. हालेलुया. अशें लेजिनेसपण करिनाका, अशें आळशीपण करिनाका. जर सेवा करूंक तुमकां भाग दिला तर पवित्र पुस्तक सांगता जुवांवाच्या पत्रांत, बापान धाडल्या बगर कोणूच जेजू लागीं येयना, तेच्या पुता लागीं येयना, आनी पुतान दाखयल्या बगर कोणूच बापाक वळखोंक जायना. Praise the Lord. सो तुका म्हाका खंयच्या मनशान हाडूंक ना, खंयच्या मनशान आपोवन हाडूंक ना, तर तुका आनी म्हाका देवान चूज केला. आनी जर म्हाका आनी तुका जर देवान चूज केला जाल्यार आमी देवाची सेवकाई प्रामाणीकपणे करूंक जाय, कसलीय आसूं. Praise the Lord. हर एक सेवकाई तूं, हांव फाल्यां सांगतलें हेच्या वयर, हर एक सेवकाई तुवें पाळोवंक जाय. हालेलुया. गॉड ब्लेस बाबा. सगळीं जाण दोळे बंद करात. सो मे जेजू, ह्या वेळार तुमचो एक हात उक्तो दवरात आनी ह्या वेळार तुमच्या जी स्क्रीन चालू आसा त्या स्क्रिनाचेर लागीं व्हरात. सो मे जेजू, ह्या वेळार तुजें प्रेजन्स तांकां मेळूं, तुजी ऊब तांकां मेळूं. ह्या वेळार तेंच्या लायफान ती सेम रावोन नाका, तेंच्या जिवितान ती सेम रावोन नाका, तुजो मसा तांकां मेळूं. सेम रावची ना, ह्या दिसा उपरांत तेंचें लायफ करियर बदलतलें, बदलतलें, एक नवी जिवी रचना जातली. आमेन, आमेन. God bless.